नंदिनी सर सगळ्यांचे स्वागत. आज आम्ही आज मेले अक्काल धुवनी नाच येईल ती चेन्नई पण आज आम्ही पत्रड करूया म्हणलेकला हा आम्ही परत वट जेवण करतात ते दाखयतात तुम्ही कसं संजेवका म्हणाने कसं संजेवका म्हणून दाखयता होता पत्रडे पांतरनेची म्हाका अशोक बाळीगन हाण दिला. अशोक तुका मस्त थँक्स. तरनेस ताजे नार आनी काण घेवन धुवन पुसून पुरी दवरला. तांची पयरी कोण की जीव कडगी आणि पुरो हाण दिता म्हणून सांगितलं तागेलें नाव सांगचें जाय न्ही तुका न्हू. कडा सांगला न्हू ना बा नाव सांगा न्ही तू म्हाका. वय ना हा हांत कमेंट घालेले कडकी समजून हाण दिवं काय म्हणा ते मस्त कमेंट तांगे पुरें नांव म्हाका कुडगस दवरूं जेत गो. पण आतां कोणकी म्हणला फण्णा पत्रड कळ मागीर म्हणून ताकाचे आतां पत्रड करून एक 2 लोळ दवरता आनी एक रील काण फण्णा पत्रड करून दाखयता अनेक वेळा. हे सोयी पत्रडे पान सोयी भज्जीर मिरसांगी तांतू ಸ್ವಲ್ಪ गांवगिरी ಸ್ವಲ್ಪ घाटी आनी एक चिंचाम चेडते घालकाय त्यामुळे खर्जू खावचे नजून हांवें ताकाची. मागीर एक सांग गोडा कुडको एक टेस्ट लायक येता म्हणून गोडा कुडको करतात. हिंग मीठ इतले पळय जेवका आनी म्हाका सारोन दिवचे काळजी मेल अक्काल धुव आसा ती सारोन दिता म्हण तीन सुरेखा सांगला म्हाका म्हळें मस्त पत्रड म्हळें किरकीर जायना जाल्यार व्हरलें पुरें रेडी केला. आनी हें जेवका कसं म्हळ्यार तांदूळ आनी तोरी जाळे तांदूळ चडते घालका एक पाव तांदूळ घाल्यार तांत एक काल पाव तोरी दाळ घालका. जल्व सूर करूया हां सूर करूया. आतां तोरी दाळ तिंबयलेले आनी तांदूळ हे मिक्सींत धरना 2 वेळा करून वांटोवपा जेवता आनी ते मस्त पातळ जेवून नजे सारोच एक पीठ पडले सुके जेवता उद्दा जेवका जाल्यार तशें मागीर घालचें एका वेळा मस्त उद्दा घालचें ना. अम्मा तू इतली प्रोफेशनल फूड ब्लॉगर कुकिंग ब्लॉग आणि पुरं करता मग तुका लगेच इतले सान एक पटीक वट्टू काडचे तसं इतले व्हडले मिक्सी नावा मग तुका लगेच ना खंय तर सगळ्यांगेल मिक्सी जार इतले व्हड न्ही रे आसता खंय बा गॅरंटी बा ओ श्योर तू तशें सपोर्ट आयला मला ना आशिल फॅक्ट रे फॅक्ट हां ओके जायत उद्दा जाय जाल्यार मायर केल्या गर्र करता. तू थोडी सोयी आणि मिरसांगी तुझी की दही कोरून गट्टिवलेत की आता थोडी सोयी मिरसांगी चिंचा तू घाल वाटिता. मिरसांगी घाली मिरसांगी मिरसांग नाही होता मिरसांगी वा ताकेतून दाखवून स्त्रीलिंग जल बरे सिंगल जाल्यार मिरसांगी सिंगल जल मिरसांगी वा मिरसांग प्लुरल जाल्यार मिरसांगी कसं म्हणणं मागीर हसली दांत दाखयली दांत दाखयलं मन व्हेरी गुड समजला मग दांत समाशिरी केन्ना समनाशिरी मध्यंत काही की दांत उडून गेलेलं नव्हतं गेलं ते गेला ते म्हणून दांत गेला होय वा मिरसांगी घाली वा तू मिरसांगी मिरसांग घालली चिंचा माय आता कशी मिरसांग जलतं पळय आता कशी मिरसांग जलतं चिंचा माय घाली वा चिंचा माय घालले चिंचा चडते घालता ती ते म्हळ्यार केलं पान खर्ची करता. आता कसं करची नेक्स्ट आता आता घरा करचें पळय हे इतलें गेल्लें आतां आनी भरलें व्हरून हांव तूं घाल घरा करून मिक्स करया. हांवें सोयी पुरे घाल दिशिल्ली एक वेळा एक गाण जल्मी गेले. आतां सोयी गोड आनी एक हिंगा कुडको मीठ पुरे घालून वाटिता मागीर तें मिक्स करया पुरे गट्टी हिंग इतले घालता मी गरा करया वापस मीठ घालचे नावा घालका आणि कशी कसन कुकिंग ब्लॉग मग तू गेला मीठ ना तिला पळना केंद्र पुरे तुका एका वेळा सांगचे हांव खंयचे वेळान तूं पिये वाईट आवड त्या सोय घालतानाची हिंग हांगा यद्रा वयना आता तू हिंग घालया म्हणून सांगल्या आता मीठ आस मीठ म्हाका सामा करेक्ट अंदाज कळना. हांव आतां मागीर ते अरळ मीठ मिक्स आसा हांव आतां इतली घालता मागीर आमकां पीठ पळय मागीर हें सारच पयशे पुडची की टेस्ट पळयता न्हू हांवें तेन्ना टेस्ट पळयता. आतां इतली घाल्ले आता आता गर्र करचें
आता पुरा एक वेळ सम मिक्स करूया मागीर मीठ कशी आसा म्हूण पळोवया. अजूला मीठ कशें आसा म्हूण म्हाका सांग. एक चूर अशी धर हात. समज गॅरंटी नवा व्हिडिओ अनास म्हणणे नवा ना बा डबल गॅरंटी गॅरंटी डबल गॅरंटी नवा डबल गॅरंटी अम्मा कसं की अम्मा समजायला अम्मा केलेलं. ओके अशें तू हे होड पाना फर्स्ट काडया. व्हेरी गुड. हां 1000 सुमार वट्टस आता मी होड पान तोगू दवरला हा गुर्स सरोज स्टार्ट करूया. हां फुल पाना स्प्रेड कर का इक्वल ग्रीन दिसचे का ना तू मध्य मध्ये दिसल्यार तोंदर ना बट मॅक्सिमम त्या मासोल कवर जाव का त्यानंतर तुका चेप्पे जायना शे सम मीठ सांगणी सम असतं. व्हेरी गुड. मजुला तिगेल तोंड सरी नका तिगेल तोंड तिने ऑलरेडी सरून जाल्लो नका ऑल वय सम थपून घेतला तिने सोडी. लेयर मेकअप हाजी वयर आता हाच्या पशी चिके सान पान काडका उलटी जाल तू गेलेला उलटी जाल्लय हां अशी. आता या कितली लेयर सँडविच करू का ओटू एक 4-5 पान दवरल्यार चिके थिक रोल मेळटा. हां ओके. हां तशें पुरा दाखयना हांव आतां एक 4-5 रोल जाल्या नंतर मेळया ना जाल्यार यांची जाता तेपी आता सरेला पशी चड इम्पॉर्टंट आना काम येवनो मडचू ते रोल करचंत तस हां त्यांची अम्मा जायना म्हणून सांगून तू करतास आता अम्मा म्हाका जायना नाही हांव इतली वर्सां करून केला जाल्यार ते किरकिर चेड आनी ही आसना आता. ओ आता फोल्ड करता जाल्यार तांते वापस पीठ लायका न्हू. तेन्ना तुका ते फुल रोल करतना समज ताजे थिक्स आनी पुरा हांव ना आशिल्लें जाल्यार तुमकां कळत आशिल्लें वता तांणी जावन सांगा नाची कुकिंग ब्लॉग खंय गेला. आता हे साइड फोल्ड करून जाला तर हे साइड तू किया ना गो पत्रडे करू का धावली हां तशें करून फोल्ड आता करता. फायनली अशी एक फोल्ड आता ताजे वयर वापस सरो का मला पान बैल्यान मात्र आता पान दिसू का भितर कितलं मी मडची तांची ते फुल्ल तुमकां पीठ असू का. व्हेरी गुड. त्यात नंतर ते मीठ सांगा समजता फुल पत्राडे ते रोल करताना टेस्ट समजता. अम्मा तू गोत आशिल्लो या वय ಆಜಿ ಪೆತ್ತಿನಾಳೆಗೆ ಮೂಜಿ ಪೆತ್ತಿನಾಳೆ ಕಲ್ಪ ಒಳಗೆ ಇತ್ತೆ ಆಜಿ ಪೆತ್ತಿನಾರಿ ಮೂಜಿ ಪೆತ್ತಿನ ಆಲೆಗ್ಲ ವರ್ತಿನ ಇರೆಗ್ಲ ವರಿಯನೆ ಯಶಂಚಿ ಕೇಶ್ ಕೇಳ್ತಿ ಅಳಿಲು ಸೇವೆ ಹಾವ ಯಪ್ಪಳ್ಳ म्हणून चिक्के टाइट रोल करायचे. चला एक रोल कंप्लीट झाला. व्हेरी गुड शाब ओ नाइस. पेडावणा बदला खावन हे यूज करता इडली करू का उराय का हे यूज करता पेडावणाची वय आणि पेडावणा बदला नाही थोडेच पडवून ते एक दुसरे शेप एल्युमिनियमचे वय तेव्हा असं जाल्यार हे आयले नंतर हांवें हेंच यूज करता. व्हेरी गुड. जालना हाजी प्रमोशन जाल्लें फ्री. आता गॅस लायता उद्दाचे के होऊन गेल्यानंतर हे पत्रडो आता आम ते 1-2 लोळो मागीर 1-2 लोळो फणा पत्रडो दाखोवका म्हणून त्या वेळेक करता. तो बेजार कसं दाखोवका म्हणलं न्हू असाइनमेंटस म्हाका रजा टायमार होमवर्क दिल्लो म्हणून कसं उलयता बेजारार म्हळ्यार म्हाका म्हळ्यार टायर्ड आसा. वय तशें फणा पत्रड करनाका करता करता आज नाही जाल्यार फाय करया ती सारयता सारून दितलेच ना सॅटिस्फॅक्शन आता मेन सॅक्रिफाइस करचे सॅक्रिफाइस करचे मागीर हांगा बाप हुशार म्हणा रे मस्त पड जाय आता हे लोळ दवरया तो
बुडे म्हळ्यार अर्ध घंटे जाव काय शिजच्याक चड म्हळ्यार चड म्हळ्यार 1 घंटे दवरायचं कडारी एक गमत जाता नाही हांव चटणी दवरला ताजे कडेन आनी एक काड्डी घालून तांकां थोडेंच कोणा कड्डी घालचे एक काड्डी ते लोळे कशी चुचुचे ताका ते लागली जाल्यार शिजलो म्हणत ते मागीर सांगता दाखयता आतां एक धांकूया हे अर्ध घंटे कुडी काडच नाका त्या धंप्या आणि आम्ही अर्ध दोन घंटा धांप्या होय ओके अम्मा पळे जल्ला की कसं म्हण पळा माहीत पटी पळा शिजून वीरन गेला ह्या पळा या उसर सोडतस पळा कलर चेंज जालाय कलर चेंज नाही पळा हाका लग्ग ना हे कसं करतस तू नाही म्हळ्यार पीठ लग्ग न्ही जाल्यार रिसितलें म्हण जाल्यार म्हाका कसं म्हळ्यार आनीक एक सायड शिजो आंग या सगळं क्रॅक येऊन गेला पळंग वयता येता जाल्यार तुका हे मोमो जेन्ना हलको पुस्क भितर करता पुस्क भितरच का वा पळा जाला लायक शिजला लायक शिजला का आणि मला विरत की म्हणून मोव जावन पडा कशकात दाखव का मग तू कसं तू कुकिंग हा समा भितर वता येत हा जाला शिजले हांव आतां गॅस बंद करता हा करी आतां हे हुनस हांव एक साना कुडको मोव जाला पडशी ಇಲ್ಲಿ ಬಮ್ಮಣಕ್ಕೆ ಟೇಸ್ಟ್ ಪಡೋಚೇದಿ ಥೋಡೆ ನಾರ್ಲಲ್ ತೆಲ್ घाल वयल्यान कशी जाला म्हण पडो तूं चड पडले म्हणचे नाका अंत व्हेरी गुड एकाक लिटर लकयले लकयले न्ही रकयले आय शाबाश अशी खावची ते अम्मा आतां सांग म्हाका ह्या चमच्यान तनी फोर्कांत खावची की हातान खाव कशी खावची अम्मा हातान खातार हातान खाता ते मागीर चमच्यान खातार चमच्यान खाता ते हांव चमची दिता लास्ट टाइम कसं की ಏನ್ ಜಲ್ಲಲ್ವ कोणकी व्हिडिओ केलेलो पडता हातान खावची ते चमच्यान खावची न्ही म्हणून वय नाही पण एका कडेला इश्ट एकक आसता पुरे जण एकूलाक आसना राबा करता आसता केन्ना उलयतास घे आतां गेले गट्टी उरले अम्मा हांवें हाका नारळ जाल्यार परत घाण दिला पुन्हा असं पळ तिने खा म्हणाल नाही पळ म्हणाल घाण पडून सांग तिखसाणे मिरसाणे पुरे समजला मीठ मिरसांगी तिखसाण परत समज जाला काय लायक जाला काय असं पटकन हांव करची चिके उणे जाल्यार ते पान मेळ्ळें चड सोडूं मारना तशी चिके किरकिरी जाल्यार खावचें मात्र हाय क्लास जाता आतां हांवें 2 दिसांनी चेन्नई वता एक 15 दीस भोंवन येता मेल बामणाला वता जाल्यार व्हिडिओ आतां तुमकां दाखयता पर आयतार व्हिडिओ घालता मात्र आनी तुमी म्हाका तशी तुमगे सपोर्ट आस पळय न्ही म्हाका ते एक इन्स्पिरेशन कोरकाची म्हण सांगून म्हाका एक घट आनी लायक ताका रेस्पॉन्स येता तुमगेर पळय लायक येता गंमत जाता म्हण पळय कमेंट्स पळय लायक येता खुशी जाता थँक्यू तेल न्हू तेल घालून केल्यार